पोंद्रा ओट्रा तुरा उठून म्हज्या बापायशी वेतलें, ताका म्हणटलो बापा हांव स्वर्गाचेर आनी तुजेर आडपा तोप केलां, म्हाका तुजो पूट म्हणोंक आनी म्हाका फावोना, तुज्या मान्यांतलो एकलो कसो म्हाका दवर. आनी उठून आपल्या बापायशी गेलो. पयसूच आसतना ताच्या बापायन ताका देखलो. हे देवाचें कालीच दाखयता. आनी ताचें काली चुचुरलें आनी धांवून वचून ताणें ताका वेंग मारली आनी ताचें उमे घेतलें. ओ म्हजे माय, तो जावंक जाय एक नमुनो आमी लोकांक कसो त्रातार करूंक जाय, जो जेन्ना ती सारकें करूंक पावरत येवंक तोच भीत कोत्ताना. जर कोणें तुका दुखोवला आनी ती परत येवंक माफी मागल्यार तूं ताचें कर्तूप ताच्या तोंडान मारिनाका. वय वय, तुवें म्हाका खरेंच चड दुखोवलें. आनी पुतान बापायक म्हणलें, हांवें सरकार आनी तुजेर पातोक केलां, म्हाका तुजो पूत म्हणोंक आनी म्हाका फावोना. तेन्ना बापायन आपल्या चाकराक सांगलें, बऱ्यांतलें बरें एक वस्त्रू बेगीन बेगीन हाडून ताचेर न्हेसय. मानाचें वस्त्रू ताचें बोटाक मुटी आनी पांयांक वाणो घालात आनी गुलगुलीत पाटकुलो हाडून मारात. जेवण करुया आनी बरें बरें खावून पिवून खुशाल जावया. कित्याक हो म्हजो पूत मेल्लो, तो नव्यान जिवंत जाला. वच 25. तेन्ना ताचो व्हडलो पूट शेतान आसलो. तो येवन घरा लागीं पावता पावता ताणें संगीत आनी नाच जाता ती आयकली. आनी एका चाकराक आपोवन कितें जालां काय म्हूण ताणें विचारलें, कितें कितें चलता. आतां म्हाका जाय तुमकां समजमोंग की ह्या व्हडल्या बाबापुरी आसा तांकां संगीत नाच मानना, तांकां हांसप मानना, तांकां मौजा केली आवडना. ते फकत गंभीर आनी चिंतेस्त आनी टिक्का मारून नीट करपी. ते आपल्या संवसारांत घुसपलेले आसात तांच्या स्वताचे स्वार्थी प्रमाणीकपणान तुलना करून जे दुसरी कितें कोत्तात ते ती कोत्तात ताचे मुखार कांयच न्हय. खरें पोनी हांव मातशी मुखार वचून म्हणटा की जाय ते पावटी व्हडलो भाव इगर्जेंत धाकट्या भावाक वेचीक जावपाचें कारण आसता. आयज सकाळी हांवें विशीं चिंताली, तूं जाणू ही मनाची अवस्था त्या व्हडल्या भावाची मनाची अवस्था जायत्या नव्या भारतांक पयस दवर. ती भितर आयली मोग घेवंक आनी पुरायेन पेकोवन मेलोंक, ती दुखोवल्यान ती जोक्म जाल्यान. आनी आमी इतलेंच कोत्तात तांकां धा कायडे दितात आमच्या पंगडान तांणी भाग घेवच्याक. तांचे केस चड लांब आसात तांणी कातरूंक जाय, तांकां तीन रोंग आसात तांणी आनी कितें करूंक जाय, तांणी कानांतली घातल्यान ती काडूंक जाय, हें करूंक जाय, आनी कितें करूंक जाय हाचेर आमी विसर घालूंक जाय. देवाक लोकांक सांगू दी केन्ना वेळ पळय तो तांणी अमकेंच करपाचें बंद करूंक. आनी तितलें म्हणसर आमी तांकां वेंग मारूंक जाय आनी म्हणूंक जाय आमी चड खोशी तुमी परत आयली म्हूण, आमी चड खुशाल तुमी राजान परत आयली म्हूण, आमी एक पार्टी करुया. हांवें तुमकां बरी त्रातामेंट दितलें, आमी तुमकां मानान लेखतलें हांव. आनी हांगा येता व्हडलो भाव. म्हाका दिसता हांवें धर्मा वयर एक 10 भागाची शिकोवंक दिवंक जाय म्हूण. म्हाका हे दोर कॉन्फरन्सान म्हणूंक जाय तो हांव परत म्हूण सांगता. आनी म्हाका हे टॅलिव्हिजनार जाय कित्याक म्हाका जाय लोकांक ते आयकोंक ताची सुजमनी मेलो सर जेजू मेळोंक ना आमकां सगळ्यांक एक धर्म दिवंक. तो मेलो परत उक्ते करूंक वाट देवा थांय लागशिली सयरी गोतीची आनी सगल्यांनी मेकल्या पोनी थंय येवन ताच्या वांगडा आसोंग. वर्स 27. आनी ताणें ताका म्हणलें, तुजो भाव आयला आनी तो सलामतीन पावला म्हूण ताच्या बापायन कुलकुलीत पाटकुलो मारलो, पूण तो व्हडलो भाव जबर रागार जालो आनी एकदम रागार जालो आनी भितर वचोंक तयार नासलो. हांव ते पार्टेक भितर वेचना, हांव भायर रावन रुडान कोत्तलो. बरें म्हज्यान तुमकां सांगूं येता.
ताका लागून त्यो पाटी बंद करपाक ना. आनी तूं देवाचे पाटेक गेल्यार वो ना गेल्यार तोच कोत्तोलोच. आनी तुज्यान भायर रावो येता व्हडल्या भावाचे मनाची अवस्था घेवन. तुका खबर आसा तुज्यान कुटुंबान आसो येता पूण घरांत न्हय म्हूण. तुमी जाणाचो अर्थ कितें तें? तुज्यान इगोर्जे वचो येता आनी तरी देवा मुखार तूं हाजीर ना. ताचें घर ताच्या हाजिरी भाशेन ती लागशिली सोयरी गोत जेन्ना तूं लोकां वांगडा एका घरान रावता तूं लागीं येता. आनी देव आमकां आमंत्रण दिना भायल्या भायर सोयरी गोट जोडूंक. पूण तो पोरदो तो दाट पोरदो जो पवित्र जाग्याक चड पवित्र जाग्या सरशिलो दोशी घोत्तालो जंय देव हाजीर आसलो. जेन्ना जेजू कुर्सार मेलो तो पोरदो वयर तान खाला पिंजलो उकडून उकडून एक वाट देवाच्या लागशिला सोयरी गोतीची. पूण तुज्यान आजुनूय भायल्या आंगणांत रावंक जाता जो तुका थंय रावंक जाय. तुवें फकत कोटसांनी भरोंक जाय. तुवें फकत सगल्याचेर रागार जावंक जाय जी तुका तुका जाय तशें त्रातार करिनात. तुज्यान थंय भायर रावं येता पूण आमी कांय जाणां पाटेक वेतली. जायतीच वर्सां आमी स्वताक पिडा पीड दिली आनी तुजा न्हय हांवें निर्णय घेतलो तो पाटेक हाजीर जावं. आनी ताची सजमीन न्हय आमी जबाबदारी कुशीन उडयता वो वाऱ्यार चिंतपी मनशां जाता पूण ताची सजमनी आमच्या देवा सांगता आनंद भरीत जावं येता. व्हडलो भाव रागान पडलो ताणें म्हणलें हांव वेचो ना. आनी ताच्या बापायन ताची थंय विनंती केली भितर येवंक. जे परी आयज देव लोकां लागीं विनंती कोत्ता आनी न्हयच हांगा आसा तो लोक पूण टिवीर पळयतात तोय लोक. जशी म्हाका दिसता देवाच्यान कालीज लोकां थंय विनंती कोत्ता ते सोडून दिवंक. विसोर घाल वचोन दी ते देवाक भेटोय आनी पाटयेक भितर सर. कोणाक पुनाची सजमनी मेवला? पुण्य व्हडल्या भावान म्हळें कसो ताणें बापायक पोतीपार केलो. पळय इतली वर्सां जाली हांव तुजी सेवा चाकरी करता हांव तुजें उतर हांवें केदांच मोडूंक ना. तरी म्हज्या इश्टा बरोबर जेवंक पिवंक तुवें म्हाका केन्नाच एक बोकडो लेगून दिवंक ना. पूण जेन्ना जेन्ना वो तुजो पूत तुजा न्हय आमी कशी कोत्ता आमच्या भुरग्याचेर रागा जाता अकस्मात ती भुरगीं तुजे घोवाची जातात. पूण वो तुजो पूत आयलो जाणी तुजी गिरेस्काय वायट वस्तुऱ्यांचे सांगात जोडून ओगडायला ताणी ताका गुलगुलीत पाडकुलो मारो. आनी तुमी कांय जाणा चिंतात वय हांव जाणो तुका कशें दिसता. हांव जाणो ताका कितें भोगता तें. हांव नकलो गुडीक तुका एक भाव एक भयण आसत जो खंय तरी कितेंय करून भायर सोडटा आनी कुटुंब ताका सगळो मोग दाखयता आनी हें तुका खाता आनी तुका खाता आनी तुका खाता. बरें चला त्या राक्षसाक जिवेशी मार. तुजे परिक्षेत सुफल जा. तूं ताचे रागार जावन घडये कांयच बदलप जावचें ना. आनी बापायन ताका म्हणलें पुता म्हज्यान तूं सदांच म्हज्या सांगात आसा आनी जें कितें आसा म्हजें तें तुजें. तुज्यान तुका जाय तें पार्टी करूं येताली. पूण हांवें ही पार्टी तुज्या भावाक जेवंक आनी मोजा करूंक दिवंक कारण आसा. तो मेल्लो आनी आतां जिवंत जाला. तो सांडलो आनी आतां तो मेवला. देखूनच देवाक जाय आमकां दुखवलेल्या पासत मागणें करूंक. कित्याक जर तो एक वायट मनीस जो जाजवटके भायर आसा मोगाल त्यो आमी ताचे सोडवणे पासत मागणें करूंक जाय. आनी तूं दुस्पास कोत्ताय लोकां तुज्यान मागणें करीन येजो. आनी म्हज्यान हेंय म्हणू येता ज्या लोकां पासत तूं मागणें कोत्ता त्या लोकां सवें खूब दुस्पास करीन येजो. देखून देवाक जाय आमी मागणें केल्लें सोब आसांनी तुज्यान निर्दय वळखूंक जाता. पयले सुवातेर व्हडलो भाव इतलो
कित्याक रागार जालो? ताका पार्टयेक वचोन आसतना भायर रावंक कोण आडायतलो? बरें, तो रागार जाल्लो, तूं रागार आसाय? तुज्यान देवाच्या पार्टयेक वचोन येजो, ज्यो वस्तू घडटाल्यो ताका मानून आसल्यो. तो बदलूंक तयार नासलो, तो मुदार जावंक कबाल नासलो, आपली भावना बापायचे कशे बुद्दी आनी मुखार घालींक तयार नासलो. आनी मूल ह्या सगल्या न्हयकारी भावनाचें आसलें निर्दय ताच्या भावासोवें. आनी म्हज्यान तुका सांगूं येता, जे परी ताका आपल्या भावासोवें दिसतालें तें अकस्मात जावंक ना, अशें उत्पन्न जावंक ना. हांव तुमकां खात्रेन सांगतां, खूब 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 वेळ आदीं चलतालें, खूब वेळ आदीं. आनी हाची सजमनी म्हाका खात्री दिवं येता की धाकटो भाव एकलोच मनीस न्हय जाचेर तो चावललो, कित्याक तो दुसऱ्या लोकांचेरूय चावललो. कित्याक अशेंच व्हडलो भाव म्हणटलेल्या परी धर्मी क्रिस्तांव क्रिस्तांव कोत्तात. पूण जे सुवातेर एकवट आसता, बायबल आमकां हिमरोंक 12 सांगता, तुमचे मोदे कडसानीचो कोंबऱ्या वाडो ना जावंक चतूर रावात, कित्याक त्यो तुका गिरास्तल्यो, त्यो तुका गिरास्तल्यो. पळोवया वो ग्रंथ हिब्रोंक 12:15, त्यो तुका गिरास्तल्यो. आदी फुडें पळयात, आमी काळजी दवरात एकामेकाची पळोवंक, कोणूच पाटी उरो ना जावंक, देवाची कृपा प्राप्त करूंक, ताचो उपकार आनी आत्मीक आशिर्वाद, ज्या वरवीं नाकारणीचे कसले मूल क्रोध व दुस्वास त्रास दितात आनी जायते जाणांची मानां आपल्या विकान कुसोयतात, विकान कुसोयतात. कितें जाता जर सिस्टर ब्राउन सिस्टर जोन्साचेर रागार आसल्यार? सो तूं खरेंच सिस्टर ब्राउनाचो मोग कोत्ताय? जाल्यार तूं तिका ती विसरोंक आदार दितली, कित्याक जो ते विसरना जाल्यार ते दुसऱ्या लोकांक ही खबर फारनायतले. व्हडल्या भावाक खरेंच खरेंच प्रश्न आसलो. बरें, आतां ह्यो स वस्तू हांव तुका दाखोवल कोत्ता, तोर एकाचेर तुजें मत दीत आनी आयच्या दिसा तितलेंच पुरो जाता आनी उपरांत तुजेर आसा, तुजेर तुज्या उरलेल्या जिवितांत कितें करचें. हांवें म्हजें काम केलें आनी आतां हांव तुजें सोडटां. आमच्यान कशें सांगूं येता आमी बॉक्सोनें दिलां म्हूण? आनी आमकां कशें कवतलें तातूंत भितर कितें शिरकोलां म्हूण आनी तें इतलो काल थंय आसा आमकां खबर पासून ना थंय आसा म्हूण? पयलीं सुवाते न्हिदय सदांच हिशोब हिशोब दवरता. लूक 15:29, व्हडल्या भावान म्हळें, पोले इतली वर्सां हांवें तुजी चाकरी केली, पेद्रू जावन जावं सोदी हांवें कितले पावटी ताका बोगसूंक जाय. न्ही ते सदांच हिशोब दवरता. एक करीत कानांक 13:15 म्हणटा, मोगाक गिनती ना, ताच्यान मेजूंक जायना ताका जे वायट केलां ते. चलात, तुमी सगळीं जाणो, म्हणजे सुरवातेक जेन्ना देव आनी म्हजे मोदे जायतीं झगडीं भासाभास आदी कोत्तालीं तेन्ना केन्ना अकस्मात कितें घडटालें आनी हांव पाटल्यान 3 वस्तू वयर काडी आनी तो म्हणटालो, ह्यो सगळ्यो वस्तू तूं खंय दवरताय? वय एक सुवात आसली आनी त्यो सगळ्यो तातूंत भितर आसल्यो, त्यो म्हाका खाताल्यो आनी खाताल्यो आनी म्हाका खाताल्यो. म्हणटच दर एक नवी वस्त करी त्या वालेरीन जोडटाली आनी वालेरी व्हडली आनी व्हडली आनी व्हडली जायत वेताली. म्हजे काळजान एक राक्षस जाय सर. अजप जाता केन्नाय कोणाक आवडना ते म्हणटच आनी मागीर अकस्मात तूं म्हणटा आनी आनी हे आनी ते आनी हे हे केलां आनी ते करूंक ना आनी हे केलां. ते कशें जाता तुका खबर आसा? म्हज्या जिवितान एक वेळ आसलो जेन्ना ते म्हाका रागार करपाचे, पूण आतां ना, आतां म्हाका चुचुरे दिसतात. निर्दय सदांच आपलीच बडाय सांगता. लूक 15:29 ताणें म्हळां, हांवें तुजी आज्ञा केन्नाच मोडूंक ना, केन्नाच हांवें केन्नाच तुजी आज्ञा केन्नाच हांवें ही सगळीं वर्सां चाकरी केल्या हांवें कांयच वायट करूंक ना.
ना आयज सदांच म्हणटा तूं वायट आनी हांव बरी. एक निर्दय उर्बा आमकां बापाच्या घरांतली भायर दवरता, भायर. निर्दय सदांच तारकार करता. पूण तुवें म्हाका म्हजे इश्टा सांगात जेवंक आनी पियोंक एक ल्हान पाडकुलो पासून दिलो ना. तुवें म्हजे पासत कांयच, तुवें म्हजे पासत कांयच करूंक ना. जशें हांवें पयलें सांगलां, तसली उर्बा पळोवंक पावना. दुसऱ्यान कितें केलां तें फकत आपूण कितें करिना तें पळयता. जायतीं वर्सां पाटी हांव म्हज्या चौगा भुरग्यां सांगाता बसलीं आनी हांवें म्हणलें, मुद्दो हो आसा आनी तो हांव उक्तो तुमच्या मुखार दवरतां. हांवें म्हणलें, तूं जाणवय आतां आमी आमच्या जिविताच्या त्या पावंड्यार आसात जंय आमी वेगवेगळ्यो वस्तू करूं येतात आनी काम वेगवेगळें जाणांक जशें आमकां पवित्र आत्मा आदत दिता. पूण म्हाका अशें दिसोंक फावना की जर हांव तें एका करतां जाल्यार उरलेल्या तेगांक तें करिना म्हूण तेन्ना ती दुसरी तेगां रागार जातली. कित्याक वेल पावतच तुमचोय सहयोग तुमकां मेवतलो. आनी आमी पयलींच कबलात केली अशें आमचें मोदें जायना जावंक. तसलो दबाव म्हाका बिलकूल मानना. म्हाका तसलो दबाव आवडना. सोय तुका दिसता तुज्यान कोणाक आशिर्वाद पासून दिनायचो म्हूण दुसऱ्या तेगान जाणांक रागार करिनासतना कित्याक तुवें ताचे पासून तें करूंक ना म्हूण. चलात आतां वय. तुवें तांकां तुज्या घरा जेवणाक आपयलें पूण ताणें म्हाका आपोवंक ना. कित्याक मागणें करूंक जायना देवा. जर म्हाका आमंत्रण दिवंक जाय तूं म्हाका आमंत्रण दितली आनी हांव मागता तांणी बरो वेळ सारूंक. व्हडल्या भावाक हुटुत्तात्माचो वारो लागलो. हांवें सगळें काम केलें. कुडीक तो एक कामाचो गुलाम आसलो जो नकलो जावन आसलो. कसो मोजेन वेल सारूंक आपल्या जिविताचो देखून तो कोण करीत तो ताका निड्डुकी जातालो. हांव एक कामाची गुलाम आसली आनी देव खूब आनंद बरी जातलो हें म्हाका राग हाडटलें. खरेंच सारी म्हणजे हांव कितेंय करून देव आपलो वेल मोजीन सारी आनी म्हाका हें काम गंभीर करी आनी देव भुरग्यां सांगता दुकानांत तो रॉली घेवन सगळ्यांक धांवतालो. आनी म्हाका हें आसलें करूंक तें आसलें करूंक आनी बजेटीन रावंक जाय आसलें आनी हें म्हाका एक गंभीर वस्त आसली, गंभीर वस्त. आनी देव भुरग्यां सांगता दुकानांत ट्रॉली घेवन सगळ्यांक धांवतालो आनी ताच्या सांगता घेवतालो आनी ती क्वीन सोमारी आनी हांव म्हणून तुमचें तोंड बंद करशात. तूं म्हाका लॉजीक घालतात हांगा हें नाटक करून. आनी मागीर तो चड लांब देखून 6 फूट 4 इंच तो दुसरे रेगीन भितर सर वयत आनी म्हाका पळोवन म्हजेर वस्तू उडयतालो. आनी म्हज्यान ताका पळयनासलो तर हांव दीस आनी हांव खरेंच बेजार जालें. आनी हांव एकदम बेजार जालें आनी हांवें म्हणलें, बंद कर, तूं बंद करशी, बंद कर. ताणें म्हणलें, ओ बोबो कित्याक मात्ता फकत थोडी मजा कोत्ता. हांवें म्हणलें, हांव हांगा मजा करूंक येवंक ना. हांव ह्या दुकानार मजा करूंक येवंक ना. म्हाका काम करूंक जाय. आमी वस्तू घेवंक जाय, त्यो ट्रॉलीर घालूंक जाय, त्यो देखीन घालूंक जाय, त्यो घरा व्हरोंक जाय, त्या भायर काडूंक मानूंक जाय. कोटा खरेंच ते परी आमी जेतात. हांव पार्टयेक वचनासली कित्याक हांव व्हडलो भाव आसली. कोण पूण आयज घरा आसा? कायदे आनी आनंद बरोबर वचनांत. निर्दय सदांच पयस दवरता, वेगळो सार करता. व्हडल्या भावान आपल्या भावाक वो तुजो पूट म्हूण पाचारलो. थंय वेगळो सार आसा. तो पाटी सरलो. तो पाटेक वचोंक ना. निर्दय बोगलान घालता उक बॉक्सोने ना दिवप उक्ते कोत्ता आनी परत अपराध वयर काडटा. ताणें तुजी दौलत वायट ओस्तोऱ्या फाटल्यान ओगडालें. ताका तूं गुलगुलीत पाडकुलो मात्ताय पळयात तुमी वो सगळ्यांचो चुकी वयर काडटा. फकत आपली काडिना, धाकट्या भावान वायट वस्त केली, बापायन वायट वस्त केली, पाटी वायट वस्त आसली. तो एकलोच थंय सारको आसलो. कसलो निरोप. निर्दय सदांच रागार आनी निद्दुकी. जेन्ना जाचो ताका राग आसा ताका आशिर्वाद मेवतोस.
मुझे जोर कोने तुका दुखवला आनी तू रागार आसानी तांका आशीर्वाद मेवता काय आशीर्वाद तांका मेवतात तुका ते रागान भरता म्हाका तशें जावपाचे हांव बोक्सूंक शिको पर्यान बोक्सोने दिवंक एक न्ही न्हय ती एक भावना न्हय जेन्ना तूं मागणें करता तुका दुखवलो त्या लोकां पासत तो एक निर्णय पूण तांतून तुका पेवकावप मेवता आशिर्वाद दी तांकां शिरापू नाका म्हणचे ताचे विशीं बरें येवलोय वायट न्हय आनी बुद्धी सहयोग दिता ते पोरी तांकां वेगवेगळे भाशेन बरो राव आयज म्हाका जाय तुमकां उत्तेजन दिवंक की तुमी एक निर्णय घेतली म्हूण जिवंक एक बोक्सोनाचें जिवीत आनी अपमान अपमान भोगची ना म्हूण अपमान भोगची ना म्हूण पार्टयेंतले भायर रावो नाका सगळीं व्हडल्यान बॉब मारत हांव पार्टयेक वयतली आतां परत बॉब मारत हांव घरान जियेतली आनीक हांव भायल्या आंगणांत रावची ना सगळीं उबी रावया बरें आतां आयकात हांगा आमची पार्टी सोंपली पूण आमची सारकी पार्टी निकतीच सुरू जाता कित्याक आतां तुजे लागीं आत्यारां आसात घरा वचोन देवाक जाय तसलें जिवीत जियोंक तुमी कितली जाणां आयकलां हांवें कितें म्हटलां तें आतां उगडास तो जरी तूं हो निर्णय कोत्तले तरी रोखडेंच तुजी भावना बदलपाक ना पूण जर तूं बंद करशी उलोवंक त्या मनाचे विशीं ताणें तुका दुखोवलां तें बंद करशी उलोवंक ताणें तुका केलां तें त्या बदल चिंतपाचें सोडून दिल्यार मागणें करूंक सुरू केल्यार चड वेळ लागचो ना आनी हें उगडास दवर देव तुका केन्नाच कांयच कर म्हणना जर तें तुज्या जिवितांत बरें न्हय जाल्यार हें तूं सजमल्यात देव तुका कांयच कर म्हणना तांतून तुज्या जिवितांत फायदो मेळो ना तर पप्पा हांव जेसूच्या नांवान मागणें कोत्ता आमकां कुरपा दिवंक आमी आयकलां तें उतर आमी करूंक आमी तुज्या पावलांनी चलोंक सोपूत घेतात दोनया तुज्या आसन्या भायर रावना जावंक ह्या सगळ्या निर्दय करतुपाक लागून आनी आमकां जाय घरान येवंक आनी तुज्या सवें जियोंक आनी तुजे पार्टीन भाग घेवंक आमकां आनंद बरीत जावन तुका जाय तसलें जिवीत जियोंक जाय तर आमी जाणत आमकां कुरपा जाय म्हूण कुरपा आनी कुरपा जी जावन आसा तुजी शक्ती आमी करूंक तूं सांगताय पळय तें आनी जेजूच्या नांवान आमी तुका दिनवासता जेजूच्या नांवान आमेन म्हजो बरो वेळ चाललो तुजोय चाललो आसतलो बरें बॉक्सोने ना जातोच क्रोध सदांच आमच्या जिवितांत रीग घेतलो आनी मागीर देवाचें आसप आमच्या जिवितांत अडचणीक सापडटलें आनी आमी शिकोंक जाय आमच्या काळजांत निर्दय वळखूंक गरज आमी सदांच दुसऱ्यांक बोगसूंक आनी गरज आमकां स्वताक देवाक बोगसूंक दिवंक जाय हांव तुमकां उत्तेजन दिता देवा सांगात वावरूंक तुज्या जिवितांतले बॉक्सोनेचे परिक्षेंत सुफल जावच्याक जेन्ना तूं परिस्थितीन पडशी जुई तूं खरेंच जाणो की तुवें कोणाक बोगसूंक जाय म्हूण शीक तें कशें वेगी करूंक स्वताचेर उपकार कर आनी बोगस दोर सुमनाक कितलेच सहयोग मेळतात आमकां कोणाचेर पूण रागार जावंक क्रोधान बरोवन झगड्यान पडोंक पूण आमच्यान सदां स्वताक एक व्हड उपकार करून बोगसूंक जाता जॉयस मेयर मिनिस्ट्रीन तुमकां कितली म्हत्वाची ही तुमकां खबर आसची ना आमी तुमचे आभारी आनी आमचे इश्ट आनी वांगड्यांक आमी देव बरें करून म्हणटाव ह्या वर्ल्ड वायड मिनिस्ट्रीतांक आदार दिलो म्हूण सांगाताक आमी बुकेलांक जेवण दितात गरिबांक न्हेसोन दितात आनी वेगवेगळ्या देशांत इव्हांजेल परगडटाव आमकां मेळात वो भेट दियात jmmindia.org आयजूच तुमच्या मागण्यांची उन्नती घेवन आनी माहिती घ्या आमच्या उपायां विशीं पळय जॉयस आयचे कॉन्फरन्स शेड्यूल आनी आमकां सांगात दियात वांगडी जावन जेजू क्रिस्ताचो मोग संवसारांत परगट करूंक